हॅलो एवरीवन अँड गुड मॉर्निंग. आज मार्केटान वचोन येयलें. सकाळची जितली बीन कामां आसली ती फूल एक वाटेन सगळी करून घेतली आनी म्हाका भाजी जाय आसली म्हणून मार्केटान वचोन येयलें. पळयता जाल्यार फ्रेश भाजी नासली बट कोरिएंडर, ग्रीन चिलीज, जिंजर आनी गार्लिकूच हाडलें. खूब दीस पळयतालें हांव की जिंजर गार्लीक पेस्ट नासली म्हाज्या फुड्यान. ओन्ली गार्लीक आहलें आनी फक्त गार्लीक घालून आमचें जें कुकींग बेज आसा तें जावचें ना म्हणून चिंतलें की जिंजर आनी गार्लीक हाडून तेजी पेस्ट करून दवरपाची इन फ्रिजर. सो ताज्या पयलीं जी कोरिएंडर आहली ती हांव अशीच कट करून अशें डब्यान दवरतां. हे हांवें डबे ऑनलायन ऑर्डर केल्ले. 6 पीसीस येता एंड बरें पडटा ते भितर सगळें कितें दवरपाक बीन आनी फ्रेशूय उरता भाजी. कोरिएंडर दवरतकूच हेजी एक टिप्स दिवपाक सोदतां हांव. वयर न्हू हांव कट करून पेपर घालून दवरतां सो डॅट जें कितें उदक भितर अब्जॉर्व जाता, सेटल जाता तें कोरिएंडराक लागून कोरिएंडर आमचें पाड जायना आनी कोथंबीर आमची आठवड्याभर फ्रेश उरता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कोरिएंडर ही जी लिफी वेजिटेबल आसा ती आमकां जायच जाता एट दी एंड फॉर गार्निशींग. बट थोडे लोक जिंजर गार्लीक पेस्ट करता आसतना तेतुनूय ही वली कोथमीर घालून ग्रायंड करून दवरता आनी केन्नाय फोडणेक बीन यूज करता. ताज्या मागीर ग्रीन चिलीज जे आसा ते केन्नाय हांव दवरता आसतना तेजे जे वयले डेट आसता तुरमना म्हणटा आमी ते हांव काडून दवरतां सो डॅट मिरसांगे अशें दवरतकूच ते देखून 8 दीस जायते दीस बरें रावता. इफ सपोज अशे बॉक्सीस ना, अशे कंटेनर ना जाल्यार आमी पिशयेनूय बांदून दवरूंक शकता इन प्लास्टीक पॉलिथीन बॅग. सो आतां वळयात आमी आमच्या मेन पॉयंटाचेर, तें म्हटल्यार जिंजर गार्लीक पेस्ट. सो हे लसूण बीन हांवें उदकान फर्स्ट घालून दवरलें बिकॉज ताज्या मागीर आमकां सोलपाकूय म्हटल्यार ताजी जी वयली लेयर आसता तेजी पाकळ्यो आसता ते बरें सोलून येता. सो आतां हेजें मेजरमेंट कशें घेवपाचें काय म्हटल्यार इफ सपोज 1 कप आमी गार्लीक घेता जाल्यार त्याच कपांतले इल्लेशे कमी आमी जिंजर घेवंक जाय. म्हटल्यार गार्लीक चड आसूंक जाय आनी तेजे मातशें कमी जिंजर आसूंक जाय. सो लसूण सगळें हांवें उदकान भिजत दवरलें सो डॅट म्हाका सोलपाकूय इजी पडटलें. आनी जें आलें आसा तें एक सादारण आमी जो नॉर्मल स्पून यूज करता किचनान तो घेतलो आनी वयले जे तेजे कात आसता, वयली कात आसता ती हांवें अशी स्क्रब करून काडली. खूब इजिली येता तें. मातसो जो स्पून आसा तेका इल्लो धारीचो कसो आसूंक जाय. थोडेशे स्पून मातशे स्मूथ आसता तेणें येना बट थीन लेयराचे जे आसता तेणें इजिली आमकां वयली कात काडूं येता. सो हें काडल्यार कितें जाता काय म्हटल्यार वयर जी कितें माती बीन आसता म्हटल्यार धुवन आमी ऑलरेडी घेतलेली आसा बट वयर जी लेयर आसता तेज्यार इल्लेली मड बीन आसता, माती आसता ती आमी बरी स्क्रब करून काडून घेता. आनी ताज्या मागीर जे भितरले फायबर्स तेजे जे अशे केस कशे लेयर्स कशे आसता ते देखून इजिली कट जाता. सो हे दोनूय मातशे उदकान घालून दवरले आनी ते म्हणसर जी म्हाजी कितें घरची कामां आसली, आयदनां आनी किचन ओटो बीन मातसो क्लीन करपाचो आसलो तो हांवें सायड बाय सायड करून घेतलो. जिंजर गार्लीक अशें करून दवरतकूच पेस्ट करून दवरतकूच केन्नाय आमकां एमर्जन्सी बेजिसार जायी पडटा तेन्ना आमी काडून रोखडे यूज करूं शकता. म्हटल्यार डे टू डे लेंदी प्रोसेस करपाक आमकां इतलो टायम मेळना. म्हटल्यार लसूण घेवपाचें, आलें घेवपाचें तें मातशें कितें पेस्टल बीन आसा तेतून मातशें बारीक करून ग्रायंड करून बीन ती लेंदी प्रोसेस जाता म्हणून हें केन्नाय हांव थोडें थोडें हाडटा आनी ताजी बरी पेस्ट करून दवरता. चडूय दवरना बट येस थोडेशें दवरता आनी ती रेफ्रिजरेटरान दवरतकूच प्रिजर्वड उरता. आनी ही प्रिजर्वड कशी दवरपाची तें हांव तुमकां फुडें सांगतलें. ही सगळी आयदनां सकाळच्या नाश्त्याची आहली. चड कितें करूंक नासलें हांवें बट आयदनां ती जावपाची जातात आनी मातशें किचन ओटो बीन क्लीन करून घेतलो कित्याक राती कडेन इतलो म्हाका टायम मेळोंक ना. बेश्टो ओल्या कपड्यान हांवें पुसून घेतलेलो. चड करून रातचें हांव क्लीन करता शेगडी बीन बट येस्टरडे नायट म्हाका इतलो टायम फावोंक ना म्हणून आयज म्हटलें सकाळीं मातशी बरी क्लीन करून घेवया. सो इल्लेशें बरें वयल्या वयर क्लीन करून घेतलें आनी एक फावटी क्लीन करतकूच किचन खूब बरें दिसता आनी कामूय करपाची उमेद येता. म्हणून केन्नाय हांव 1-2 दिसांनी डेली अशें डीप क्लिनींग करना बट आठवड्यांतल्यान 2 दीस सोडून हांव अशें शेगडी आनी किचनाचो ओटो बीन क्लीन करून घेता. एक्चुअली मार्केटान गेल्ल्या कारणान मार्केटाची फावट वेस्ट जावंक जायना म्हणून आयज एक जिंजर आनी गार्लीक हाडलें हांवें. एक्चुअली जाय आसले म्हाका वेजिटेबल्स बिकॉज घरान कांयच भाजी नासली आनी कितें करून खावपाचें हें व्हडलें क्वेश्चन मार्क येता जेन्ना हांव किचनान वयता.
सो अशें प्लॅन केलें की सगळें सेट करून दवरया आनी मागीर भाजी बीन कितें करपाक म्हाका रोखडी मेळटली, बट तशें जावंक ना म्हणून आयज जिंजर आनी गार्लीक हाडलें. सो हें मातशें वगत उदकान दवरतकूच हेचें कटिंगूय बरें जाता आनी जे फायबर्स भितर आसता तें मातशें मौसूद जाता आनी मिक्सरान बरें ग्रायंड बीन करून येता. ग्रायंड करता आसतना हितून उदक घालपाची गरज ना, बिकॉज ऑलरेडी दोगांय भितर जिंजर आनी गार्लीक भितर ऑलरेडी उदक आसता. सो सॉल्ट किंवा मीठ नाजाल्यार उदक बीन घालपाची कांयच गरज ना. सो अशें बारीक बरें कट करून घेतलें हांवें. सो हेतून जेन्ना आमी उदक घालता ग्रायंड करता आसतना जाल्यार ते रोखडे पाड जावपाचे चान्सीस आसा. सो उदक घालपाची अजिबात गरज ना. मिक्सरान घालतकूच मातशे ग्रॅन्युल्स जायसर मातशें ग्रायंड करून घेवपाचें. मागीर एक स्पुनान किंवा नायफान बरें तेजे सायडीन जे काट आसा ते बरें मिक्सराचे क्लीन करून घेवपाचें, मातशें हालोवपाचें बीन आनी परतोन तें फूल पेस्ट जाता म्हणसर ग्रायंड करून घेवपाचें. सो आतां हे दोनी हांवें जे कट करून घेतले बारीक ते मिक्सराच्या जारान घालता आनी बरें तेका ग्रायंड करून घेता. ग्रायंड करता आसतना याद दवरा की फर्स्ट तेजे बारीक ग्रॅन्युल्स जावनी आनी मागीर मातशें स्पुनान तेका एक कडे करून मागीर ती पेस्ट जातली. एकूच शॉटान मिक्सर लायतकूच ताजी पेस्ट जावची ना. 3 राउंड्स तरी आमकां मारूंकूच जाय. हेका प्रिजर्व कशें करपाचें काय म्हटल्यार इफ सपोज तुमच्या फुड्यान काचीचो जार आसा जो सिल्ड पॅक आसता, म्हटल्यार रब्बर बीन आसता न्हू तेज्या वयल्या धाकण्याक बीन तसलो आसा जाल्यार खूब बरो, बिकॉज तातून भायलो वारो जो आसा तो भितर वचना आनी जे आमचे जिंजर गार्लीक पेस्ट आसा ते फ्रेश उरता. बट म्हाज्या फुड्यान तसलो जार ना, सो हांवें हो सादारण घरान जो आसलो प्लास्टीकचो डबो आसलो तो घेतलो आनी तेतून ही फूल पेस्ट घालून दवरली. आनी तुमी पळोवंक शकतात इतले लसूण आनी आलें आहलें बट पेस्ट ताजी थोडीशीच जाली. बट ओके आसा, म्हाका टील 1 वीक येतली ती. आजच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय.